सुदीन ढवळीकरान बाउन्सरय दवरल्या म्हणून कळना वेऱ्यांक आनी लायनमॅनय म्हणून कळना. हल्ली दादागिरी चल्ला हेंची वेऱ्यांनी. कोणाचेर उठटा म्हणून कळना. हल्ली आतां हांव तरी बरो हांव येयलो म्हणून मागीर हे एकटे हाडले काय इतलो त्रास करूंक लागले. वयल्यान पुलीस धाडले तेका तेणें. म्हटल्यार हेचो कितें हो? आता जेन्ना ते सगळे आयलेले इलेक्ट्रिशियन टोटल कितके जाण इलेक्ट्रिशियन आसले? 1 जाण आसले आनी जेई तो येयलो तो जेई कळना. तेजे आयडेंटिटी कार्ड एक दिला न्हू. सुदीन ढवळीकरान एक आयडेंटिटी कार्ड दिला बाबा आपूण बाबा गव्हर्मेंट ऑफिशियल. हो जॅकेट घालून येला खंय एका थंडी खाता भोंवंक वयता म्हणून कळना आसलो तो. बायक घेवन येयला आपली पर्सनल कितें घेवन येयला तेकाच खबर ना पासयेक वयतालो काय तो बाउन्सराच्या कामाक आसता. सुदीन ढवळीकर मातशें पळय मेडिटेर दिला मग तुवें आयडेंटिटी कार्ड ते गायन घालून भोंवंक दी तेंकां. तो कोणाचेर उठटा खबर ना. तो इतली तेका पार्शलिटी आहा तेका खबर ना. म्हाका तेका एक तर आमकां न्याय जाय. तेका एक तर सस्पेंड नाल्यार एक तर तेका हांगासरलो काडचो. इतलेंच मागणें करता. ओके सर, तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव साहित्य तुळशीदास गोयल. हॉटेल म्हण कॉटेजी म्हण तेंची बिलां डिस्कनेक्ट करपाक हांकां गट्स ना. आनी जो जेई आसा सिनारी म्हणटा पळय तेका सुदीन ढवळीकरान हांगा कलेक्शन एजंट म्हणून अपॉयंट केला. सुदीन ढवळीकराच्या ट्रस्टाक कितें पयशे कमी पडो लागले जेणे करून खात्याच्या मनशांक कितें येता धमकी दी पुलिसांक वर ब्लॅकमेल करून डिस्कनेक्ट करपाक लायले. हे सुदीन ढवळीकरान पावर मिनिस्टर सांगचें. सुदीन ढवळीकरान पयलीं PWD डिपार्टमेंटाक पाड घातलें. त्याच्या नंतर ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक पाड घातले. आतां ताका 20 खातें घाल्ले. आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन आनी जो इलेक्ट्रिकल हेजो आमचे वीज खात्याचो मिनिस्टर आसा तो सुदीन ढवळीकर पळय तेजे कडेन आमची मागणी आसा की हो जो प्रिटेज सिनारी आसा पळय न्हू असल्या जे ऑफिसरांक आसा पळय तुमी ताबडतोब एक तर सस्पेंड करपाचें आनी एक तर तुमी तांकां हांगासरले काडून उडोवपाचें. कित्याक म्हजें नांव शिवानी, हांव वेरेसून उलयतां. सो आमचें कितें जालें आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन सो आमकां इश्यूज आसा. सो आमकां बील येयलेलें लायक 9,500 बील येयलेलें आमकां डिसेंबरान येयलेलें. आमी ते ड्यू डेट जावन आमी भरले. ओके सो जानेवारीन आमी भरले ते 8 जानेवारीक भरले आमी. आनी आमकां अरावंड 8 काय 9 जानेवारीक आमकां परते बील येयलें. रोखडें एका दिसान आमकां बील येयलें 4,500 रुपया येयलें. सो 4,500 रुपया येयना फुडें आमी लायक कितें केलें डिस्कशन लायक आतांच पे केला न्हू कालूच पे केला. सो आमी म्हणटले फुडल्या म्हयन्यान कितें क्लब करून येतलें तें आमी भरतले म्हणून. सो फुडल्या म्हयन्याचे क्लब करून आतां 3 दीस जाले आमकां बील येयलें 8,500 रुपया येयलें. 8,500 रुपयान तेजे ड्यू डेट आसले 27 फेब्रुवारी आसलें. सो आसा आनीक दीस तो. सो 27 फेब्रुवारी जाल्यार 2-3 दीस पयलीं कितें जालें सकाळीं हांव न्हिदलेलें आनी हांव घरा कडेन एकलेंच आसलेलें. आनी न्हिदना फुडें दारार मारपाक लागले. 2-3 इलेक्ट्रिशियन्स येयले हांगासर दारार मारूंक लागले. आनी मागीर हांवें दार उगडलें. दार उगडना फुडें ते म्हणपाक लागले हांगा स्टेप्सांचे भायरूच रावून तुमचे डिस्कनेक्शनाक नोटीस आसा. हांवें म्हणलें 27 ड्यू डेट आसा जाल्यार म्हणलें हांव 27 ड्यू डेटाक करतलें. कित्याक ते पयलींचे आसा ते आमकां भरपाक मेळना. कित्याक हांवें रिसंटूच भरला ना आनी म्हयनोय जावंक ना. जस्ट म्हटलें आतां 12-13 तारखेक म्हयनो जातालो भरून. म्हटलें म्हयनो जावच्या पयलीं तुमी कट करता. हें म्हटलें कितें काय विचारलें कित्याक आमकांय सॅलरीज पडोंक जाय आमचे म्हणल्यार रोल अप जावंक जाय. म्हटलें तशें नासता न्हू म्हणून सांगलें. मागीर तो म्हणपाक लागलो कट करता म्हणपाक लागलो. हांवें म्हटलें बरें तुमकां कट करपाक जाय तुमी कट करा आनी चला म्हणून सांगलें. हांगासर म्हाज्या दारार तुमी रावं नाका. सो ते गेले परते येयले डिस्कनेक्ट केलें तेंच्यांनी लायट डिस्कनेक्ट केली. लायट डिस्कनेक्ट करना फुडें मागीर हांवें जाता तितलो कोणाक कॉल केलो आनी हांव बडबडप स्टार्ट केलें. हांवें म्हाज्या घरान दार बंद करून परती लायट ऑन केली तेंच्यांनी. ऑन करना फुडें मागीर ते परते गेले. परते वचोन मागीर कॉल केलो आमी जेईक कॉल केलो. जेईक कॉल करना फुडें आमी ताका विचारलें सर म्हटलें तुमी आमची लायट डिस्कनेक्ट परती कित्याक करता आमचेच तुमकां घर दिसता काय म्हणून. वाड्यार हांगासर 8-8 लाख 9-9 लाख घरांचे बंगल्यांची बिलां आसा तेंचे तुमी डिस्कनेक्ट करना आमचे तुमी डिस्कनेक्ट कित्याक करता काय म्हणून. कित्याक आमकां फाटल्यान फुडल्यान कोण ना म्हणून आमी तांकां विचार केलो. मागीर ते म्हणपाक लागले कितें की डिस्कनेक्ट आमी म्हटलें डिस्कनेक्ट करता म्हणपाक लागलो. हांवें म्हटलें तूं म्हाज्या घरान यो म्हाज्या पर्सनल घरान यो मागीर हांव तुका म्हटलें कितें आहा न्हू तें म्हाजेंय तुका कितें दाखयता. म्हाज्या घरान तुका येवपाक एंट्री करपाक तुका म्हटल्यार रायट ना. तुजें कितें आहा तें तूं पर्सनल पळोवन घे म्हणून सांगलें. पर्सनल म्हटल्यार तुमकां पयशे दिता न्हू म्हणून सांगलें न्हू ते तुमकां बरें म्हटलें. आमचे कडेन तुमकां म्हटल्यार रिश्वत बीन दिवपाक जावचें ना. आनी तो जेई आसा तेजें नांव प्रितेश सिनारी हांगासरले वेऱ्या डिपार्टमेंटान आसता तो. सो मागीर तो म्हणपाक लागलो फोनार आमी ताका म्हटलें आमकां कनेक्शन तुमी परतें दिया म्हणून सांगलें डिस्कनेक्ट केला तें. तो म्हणपाक लागलो तुजे बापाय काड म्हणलें म्हजो बापूय म्हाजो पेरंट ना म्हणून सांगलें. म्हजो पेरंट म्हटल्यार हांगासर ना म्हटल्यार जो एक्सपायर्ड ताका खंय वरसून तुमी सकयल हाड तुज्या बापायक मेला ताका वरसून सकयल हाड तेन्ना आपूण कनेक्शन दिता. हांवें म्हटलें तूं सेन्सलेस कसो उलोवंक शकता. म्हाज्या मेल्ल्या बापायक तूं वरसून सकयल हाडूंक शकता. तुज्या बापायक हांवें केन्ना वयर काडलो काय विचार. हितून प्रश्न आमचे इलेक्ट्रिसिटी हेजो डिपार्टमेंटाचो प्रश्न.
तूं आमकां म्हणलें हितून पयशाचो प्रश्न ना काय ना, तूं म्हटलें सेल्फ हे जावन तूं म्हाजेर पावता, तें म्हणलें कंप्लीट रॉंग म्हणून सांगलें. मागीर तो म्हणपाक लागलो तुज्या बापायक मेला तेका वरसून तूं सकयल हाड तेन्ना तुका कनेक्शन दिता म्हणपाक लागलो. तेन्ना तो मागीर ड्रॅग जालें, तें सिट्युएशन ड्रॅग जालें पळय. मागीर म्हाका म्हणपाक लागलो तूं सुबेज चड उलयता म्हणपाक लागलो, तूं कोण गोका म्हणपाक लागलो, शाणपणां उलयता ना दिना म्हणपाक लागलो, तूं कायद्यान म्हणपाक लागलो तुज्या बापायक हाड मागीर तुका कनेक्शन दिता नाल्यार दिना म्हणपाक लागलो. आनी तेणें डायरेक्ट तोंडार फोन डिस्कनेक्ट केलो, तूं करता जाता तें कर म्हणपाक डिस्कनेक्ट केलो फोन. दिना मागीर तेणें कितें केलें, थर्ड रावंडाक तो येयलो. तेणें वायरलेस आमकां कांयच खबरूच ना, आमी भितर आसलेली. अर्टिका येयली, वायरलेस तेणें कंप्लेन घातली, पुलीस येयले. ऑलमोस्ट 10-12 सुमार इलेक्ट्रिशियन्स येयले, सगळे कितें कितें आपलें सामान आसलें सगळें घेवन येयले ते इलेक्ट्रिशियन्स. आनी मागीर वाद जालो जाल्यार पुलीस बीन येयले, सगळे येयले. आमी जाता तितलें आमी वेट केलें. मागीर तो येयलो, तो ऑन ड्युटी आसतना तो येयलो. तो इतले डिस्टन्स आसले ना तेजे फुड्यान आमी वचोंक ना काय ना, कित्याक हांव एक चेडू मनीस आनी म्हाजो भावूय आसलो. सो हांवें तांकां सांगलें कित्याक ते ऑन ड्युटी जाता गव्हर्मेंट सर्वंट, ते कितें घालून एलिगेशन्स घालून आमचेर हे करून जाता, ते आमकां फाटल्यान फुडल्यान सपोर्ट ना अशें ना न्हू, आमी शिकलेली मनशां आसा. सो हांवें ताका क्वेश्चन केलो, तूं म्हटलें लायक सगळ्या लोकांक म्हटलें रुमर्स स्प्रेड करता पळय न्हू, 24 आवर्स आमची एसी चालू आसता. 24 आवर्स एसी चालू आसपाक आमी कामां धंद्याक मनशां आसता. आमी काय 24 वरां सकाळची जावं रातभर आमी घरान एसी चालू करना शॉर्ट सर्कीट जातले आसलेले. आमचे म्हटलें सकयल स्टॉल्स आसा, हांव म्हटलें कामाक वयता, रातची म्हटलें 12 ती सकाळची 6 म्हटलें एसी चालू आसता. ती वरां म्हटलें तूं कावंट कर, 24 वरां म्हटलें ही वरां जितली कॅल्क्युलेट कर आनी मायनस कर कितली उरता ती म्हटलें तूं म्हटलें वरां म्हटलें कावंट कर. तुका म्हटलें मॅथमॅटिकन म्हटलें तू एक्सपर्ट आसतलो, कित्याक तूं म्हटलें इलेक्ट्रिकल इंजिनियर. सो तुका जर तें म्हटलें अंदाज कळना जाल्यार म्हटलें तूं शिकून म्हटलें फायदो ना म्हटलें हितून तूं. मागीर तेणें तो लागलो बडबडोंक आनी मागीर म्हाका म्हणपाक लागलो लायक आमकां मातशें व्हडलेपण उलोवन दाखोवंक लागलो. चला रे म्हणपाक लागलो, हांकां कोण कॉन्स्टेबल्स आसले तांकां म्हणपाक लागलो चला रे म्हणपाक लागलो, आपणे पियाक फावर मारला म्हणपाक लागलो. तूं म्हणलें लायक तूं जेई आसा म्हणून तुजें तूं पोजिशन दाखोवन तूं आमकां हॅरेस करता तें आमकां कांय प्रॉब्लम ना, आमकांय झगडपाक रायट आसा. सो मागीर म्हणपाक लागलो कितें लायक चला म्हणपाक लागलो, हेज्या घरान तें घुसोवंक दिना न्हू म्हणपाक लागलो. खामो म्हणपाक लागलो, आपलो म्हणपाक लागलो, म्हाज्या खांब्या वरसून तुमी डिस्कनेक्ट कर, आपूण पळयता ती तुमकां कशें हाडयता. आमी म्हटलें खामो तुजो म्हटलें, आमी म्हटल्यार टॅक्स फारीक करता, आमी म्हटल्यार सगळें फारीक करता. म्हटलें गव्हर्मेंट म्हटलें तुजो बापूय केन्ना जालेलो आनी ते जल्मांक तूं येयलेलो काय तेका विचारलें हांवें. आमी म्हटलें हांगा फुकट रावना, आमचें म्हटलें काय ना, येयल्ले म्हयन्याक म्हटलें तूं म्हाज्या दारार येवन तमाशा करता, तुका कोण शिकयता काय विचारलें. मारप म्हटलें दारार स्लो मारिना, डाम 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 करून म्हटलें तुमी मात भियोन घालता की कितें जालेल्या भशेन. 8,500 9,500 रुपया आमकां कितें सारकी तशी. आमी तेका सांगलें बिलां भरपाक आमकां काय ना, बिलां भरली जाल्यार म्हटलें एवरी म्हयनो हो सिट्युएशन कंटिन्यू जायत रावतलो. आयज आमी ओगी रावली, फुडल्या म्हयन्याक कशें जातलें, फुडल्या म्हयन्याक ओगी रावली, तिसऱ्या म्हयन्याक. एवरी टायम आमी झगडोंक शकना न्हू. आमी नासताय घरान, आमी जर घरान नासता जाल्यार आमकां तुमी इतली बिलां कशी धाडटा. 8,500 4,000 रुपया. हांगासर लोकांगे 4 एसी आहा तांकां म्हयन्याक आतां 1,500 रुपया बिलां. प्रायवेट इलेक्ट्रिशियन म्हटल्यार तेका आमी सांगलें आमकां तुमी घालून दिया, कितें करून दिल्या ते जाल्यार ते रिवर्ट पे कांयच करिना. जाल्यार आमकां प्रश्न फक्त हो जेई आसा पळय तो खूब चड उलयता आनी तेजे कितें रिकॉर्डिंग्स कितें आहा पळय ते शाणपणां उलयता ते आमचे कडेन सगळें आसा. केन्नाचो आनी मागीर तेणें पुलीस आतां जालें 2 दीस जाले, मागीर आमकां पुलीस स्टेशनान येयली तेणें आपूण. आमी पावली थंयसर आनी 7 सुमार मागीर लायक तेणें लेटर म्हटल्यार ऑफिशियली लेटर धाडलें तेणें. सो ते लेटर धाडना मागीर आमी कितें आसा पळय आमचे कडेन कितें प्रूफ आसलेले पळय ते आमी तांकां दाखयलें. सो मागीर आमकां कांय कॉल येवंक ना, मागीर आमकां कांयच ना. त्या लेटरार तेणें फेक एलिगेशन्स बीन लायला आमी तेजेर थुकला म्हणून घरान. तो हांगा एंटर सुद्दां जावंक नासलो. म्हणल्यार एम्प्लॉयन हाडली 2 तेणें कॉन्स्टेबल धाडले, तेणें अशी धाडूंक जाय एक लेडीज धाडूंक जाय न्हू. आनी ताका रायटूय ना ताका पुलीस आपोवपाचें, तो गव्हर्मेंट आनी ताका रायट ना डायरेक्ट हाडपाक पुलिसाक. सो आमकां जस्टीस जाय तो. सो हॅरेसमेंट तुमकां फ्रॉम केन्नाच्यान येता? लास्ट टायम तेणें तशी 7 डेज पयलीं डिस्कनेक्ट केलेली, कळ्ळें न्हू. सेम सिट्युएशन असोच जालो तेन्ना तेणें आमकां डिस्कनेक्शनाची नोटीस हाडूंक लावंक नासलेली. आनी आतां तो आमचे कडेन पर्सनल कॅमा करपाक लागलो. तो म्हणपाक लागलो कितें आदले म्हणपाक लागलो 7 म्हणपाक कोणाक तरी आमी फोन मारून सांगलें की आमचें म्हटल्यार लायट आमी भरला म्हटलें, बील म्हटलें भरला म्हटलें, तेजे वचोन म्हणून सांगलें आमी ड्यू डेट आसा म्हटलें आमी भरलें म्हटलें. नासलेलें म्हटलें जाल्यार आमी करचें नासलें. आमी तुका म्हटलें पयशाचो हितून संबंद ना म्हणून तुका सांगलो ना म्हणून सांगलें. हितून म्हटलें आमकां म्हटलें प्रॉब्लम आसा म्हटलें तुजो म्हणून सांगलें. हितून म्हटलें तूं गव्हर्मेंट तूं आसतलो, तुजे पोजिशनार तूं व्हडलो आसतलो. फाल्यां सकाळीं आमी कितें करपाक गेली इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक तुमी तेव्हा करून आमची कामां करचें ना. आनी मागीर तेणें लेटर ड्राफ्ट करून पुलीस स्टेशनाक धाडलें. आमचे कडेन कितें आसा तें आमी सबमीट केलें. मागीर तेंच्यांनी सांगलें आमी सगळें लायक वेरिफिकेशन करतालें कितें कितें आसा तें आनी म्हणपाक लागलें आमी हें करतालें. सो मागीर आमकां कॉल बीन कांय येवंक कांयच ना आनी आमी वचोंकूय ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट. पॉलिटिकल म्हटल्यार आमी कोणा कडेन इनवॉल्व म्हटल्यार अशें आमचे कोणा कडेन कांय दुश्मनी ना, कोणा कडेन कांय ना. आमी आमचे वटेन आसता, आमी घरा कडेन नासता. आसले जाल्यार आमचे 24 वरां दारूच बंद आसता आनी कांय ना. कोणाचें कितें भानगडूय ना, कोणाचें कांयच ना, लफडे बिफडे कसलेंय ना. बट हो जेई आसा तो आमकां इतलो त्रास करता ते
तो आपले पर्सनलाचेर म्हटल्यार कितें लायक कितें करूंक सोदता तें आमकांय कळूंक कळना. आनी मेन म्हटल्यार मॅन्युअली बिल आसता पळय ती आमकां लायक आतां हे फाटीं जानेवारी 4500 बील येयलें तें सुद्दां आमकां बील येवंक ना. सो तुमी हांव कितें म्हणटा कित्याक तुमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान तुमी कितें तरी अशें घेवचें की तुमी बिलां आमकां दिता तुमी सायन मारून एटलीस्ट तुमचे कडेन प्रूफ आसूंक शकता की आमी मॅन्युअली सायन करून आमी तुमचे कडसून बील घेतला. सो आतां 8500 बील आसा तें आमकां काल सांगलें डिपार्टमेंटान की काल तुमच्या घरा पावतलें म्हणून. आतां ते वाटपाक भायर सरला आयज बीन पावतलें म्हणून कालचे डेटी. सो काल हांव ते रिकनेक्शनाचे 30 रुपीज भरपाक गेलें जाल्यार काल आतां कालचो अख्खो दीस काबार जालो आयचो अख्खो दीस काबार जावचो येयलो जाल्यार आमकां काय मॅन्युअली बील आमकां ना. आतां मॅन्युअली बील येवंक कशें आमकां 1 म्हयन्याचें येयलें 2 म्हयन्याची बिलां ना 3रे म्हयने आमकां जीपेर येता ते आमी जीपेर येता पळय ते आमकां भरता आनी आमकां कितें आयडिया येना न्हू. येता बिल आमचे कडेन येयना नाल्यार कितें अशें तुमी आमकां PWDची बिलां येता ती गेटीक लायता तुमी लाया न्हू. तुमी कितें पळया तुमी लाया कित्याक आमच्या घरान जुनी माजर आसा तिका भायर येना आमच्या दारूच बंद आसता आमी जर ना जाल्यार तुमी हांगा तरी दवरचें न्हू. तेंय नासता बील जावं कोणागेर दवरचें तुमी. एवरी मंथ येता 8,500 रुपया एव्हरी मंथ म्हटलं एव्हरी मंथ अशी 5000च्या वयरूच बिल असता की आमच्या घरात फक्त एक एसी असता 2 फॅन 1 कूलर 1 फ्रीज आणि 2-3 ट्यूबलायटी आणि कांयच ना. आणि ती एसी कितें रातची चालू जाता कित्याक आमी दिसाची नसता न्हू. रातची आमी ऑलमोस्ट अराउंड 11 स्टार्ट करता कित्याक ती वोल्टेज घेयना. आमी ऑलरेडी सगळे म्हटल्यार लायक तांकां कन्विन्स केले फायल बीन घालपाक पळय ते कांय हें जावंक ना आमचें वोल्टेजीक लागून आमची एसी लागना म्हणून आमी चालू करना कित्याक शॉर्ट सर्किट जायत म्हणून. आनी हो जर दुसऱ्या लोकांक रुमर स्प्रेड करता 24 वरां जर आमची एसी चालू जाता शॉर्ट सर्किटान निकाल घर जळटलें आसतलें. कॉमन सेन्स ताका आसपाक जाय न्हू. इलेक्ट्रिकल इंजिनियर जाल्यार 5000 बी म्हणजे खूब जालें बील. 5 म्हयन्याक हांगासर लोकांक कोणाक बिलां येना. आमी अजून नशिबान म्हाका दिसता 1000 रुपया बील पळोवंक ना अजून. बील पयला 18,000 13,000 9,000 8,000 रुपया 5,000 4,000च्या सकयल आमी बिलाच पळोवंक ना. 1,000 1,000 रुपया बिलाच्यान कोणूच पळोवंक ना अजून. तुमच्या घरान तुमी दोगूच आनी एक व्हडली आसा एल्डर सिस्टर आसा ती कामाक गेली ना. मम्मी पप्पाची सो हांव कितें म्हणटा तुमी तसो फायदो तुमी घेवं नाका न्हू कित्याक आमी आतां टिनेजर्स आसा न्हू. सो आमकांय रायट आसा झगडपाक इन केस तूं जर तुजें पर्सनल तुजें हें करून जर तर तूं गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणून तूं कितें जाय ती सेक्शनां लायतलो जाय ते जाल्यार आमी हांगासर कमी ना न्हू. आमी शिकला सो आमकांय रायट आसा आमी झगडपाक न्हू. तूं जर अशें करूंक लागलो फाल्यां सकाळी हांव घरांत म्हटलें म्हणटा तुका फाल्यां सकाळी घरान कोण ना आनी रातचें हांव आसा जाल्यार म्हाज्या घरान येयलो जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल. हांवें तें सुद्दां ताका क्वेश्चन केलो तूं जर आमकां म्हटलें इतलो हॅरेसमेंट करता फाल्यां सकाळी आमी कितें केलें आमच्या जिवाक म्हणून सांगलें रिस्पॉन्सिबल तूं तुजी घेतलो जाल्यार काय विचारलें तूं गव्हर्मेंट सर्वंट तूं आपलेच कितें करतलो आनी तूं फाटीं सरतलो म्हणून सांगलें. नांव जावन वयतली म्हटलें की आमच्या जिवाक आमी नांव जावन वयतली. बट म्हटलें तुमी म्हटलें पब्लिकाक म्हटलें तुमचें कल्चर ना म्हणून सांगलें तुमी हॅरेस करून एवरी म्हयने म्हटलें येता 2 जाण येता मागीर तुमी 3 जाण इलेक्ट्रिशियन येता सेकंड रावंडार 10 जाण तुमी इलेक्ट्रिशियन येता. हांव म्हणटा तूं म्हटल्यार तो सर आनी तुमी तेज्या अंडर सगळे तेजे वर्कर्स म्हणून आमी इतलो फायदो घेवपाचो नासतना आमचें कनेक्शन कट करपाक 10 इलेक्ट्रिशियनांक घेवन येता. आमी कोण बाउन्सर आमी तुमकां कितें मारतले आमकां लिगली लायक तुमी झगडा आमी झगडटा. तुका आमी बरें तोंडान सांगलें आमचे तुमी लायट एवरी टायम डिस्कनेक्ट कित्याक करता जाल्यार तूं व्हडल्या आवाजान तूं रूड आवाजान तुका सांगता तुका गो तूं जाता तें कर गो तुका आपूण भियना तूं कोण गो उलोवपी हे कोण गो काय उलोवपी म्हणटा तुज्या बापाय गाडी वयसून म्हटल्यार तुजें हें रॉंग उलोवपाचें. अशें जर तुमी उलोवपाक लागले तुमी गव्हर्मेंट कायदो जर हातीन घेवपाक लागले जाल्यार मामुली मनशांनी प्रायवेट सर्वंटांनी कितें करपाचें. आमी भियोन रावपाचें अशें आनी म्हाका भियोन रावपाचें म्हाका तसली संवय ना. हांव कितें आसा हांव रायट टू फायट म्हाका तसलें आवडना अशें फाटल्यान बिटल्यान कितें आसा कितें ना तें ताका लागून तो म्हाजे कडेन येयलो ताका लागून हांव तेजे कडेन झगडपाक गेलें. मॅडम तुमचो डिमांड सद्या कितें आहा. डिमांड आसा की सद्या लायक न्हू तो आतां तो जेई आसा पळय न्हू तेणें तेजे लायक तो इतलो करता पळय न्हू तेणें लिगली आमकां कितें आहा तें तेजें हें करचें म्हणून तो इतलो आमकां हॅरेस करता पळय हें आमचे कडेन जायना. तेज्या अंडर जे वर्कर्स आसा पळय ते सुबेजपणां करता. हांव म्हणटा कितें तुमी कोणाकूय तुमी जालें तुमचे कडेन पोजिशन आसा तुमी मेल्ले गेल्ले आनी सगळ्यांक वयर हाडटो हें तुमकां रायट ना. तुमचे मुद्दो आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तुमी कितें लायटीचे वयर काडत जाय ते वयर काड बट आमचे पर्सनल तुमी वयर काडपाचें तुमकां रायट कोणें दिवंक ना. गव्हर्मेंटान तुमकां कामाक लायतना रायट दिलो की तुमी काडा तेंच्या बापायक वयर काडा ती बिलां जर भरना जाल्यार हें तुमचें रॉंग न्हू. खंयच्या गव्हर्मेंटान कायदो तसो काडला तो हांवूय पळयता न्हू. आमी जर तेंच्या आवय बापायक वयर काडी जाल्यार ते आमचेर एलिगेशन्स लायता तसलें काय आमी करूंक ना. हांवें ताका फक्त इतलेंच म्हणलें गव्हर्मेंट तुजो बापूय काय विचारलें वो खामो तुजो तुका तेन्ना गव्हर्मेंटान तुका दिल्लो काय विचारलें. आमी टॅक्स पे करता आमी सगळे पे करता आमकां लागून सगळें हें जाता न्हू. आमी समज लोक समज कांयच पे करना जाल्यार तुमकां पगार बीन खंयसून मेळटलो आसलेलो. आमी आयज आसा म्हणून तुमकां मेळटा सगळें बसोन. कशें आसा मरे तेणी आपली आतां सगळी कथा सांगली म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान जे आतां गव्हर्मेंट सर्वंट आसा किंवा ते लायनमॅन आसा तेंची बॉडी लँग्वेज हेच्या म्हाका वर्सभर पयलीं आमी एक अशेंच डिपार्टमेंटाचे ते सबस्टेशनार गेल्ले आनी तांकां दोळ्यान दाखोवन दिल्लें एका
300 रुपयाचे बिल फारीक करूंक ना एके जाणटे बायलेचे बिल डिस्कनेक्ट केलें तेन्ना हांवें त्या लायनमॅनाक नजर काडून दिलें वेऱ्यान जवळ जवळ 2 ते 2.5 कोटीची बिलां पेंडींग आसा तिणी कोणाची ज्यो कमर्शियल एक्टिविटीज चालू आसा हॉटेल म्हण कॉटेजी म्हण त्यांची बिलां डिस्कनेक्ट करपाक हांकां गट्स ना आनी जो जेई आसा सिनारी म्हणटा पळय तेका सुदीन ढवळीकरान हांगा कलेक्शन एजंट म्हणून अपॉइंट केला सुदीन ढवळीकराच्या ट्रस्टाक कितें पयशे कमी पडो लागले जेणे करून खात्याच्या मनशांक तिणें आतां धमकी दी पुलिसांक वर ब्लॅकमेल करून डिस्कनेक्ट करपाक लायले हे सुदीन ढवळीकरान पावर मिनिस्टर सांगचें सुदीन ढवळीकरान पयलीं PWD डिपार्टमेंटाक पाड घातलें त्याच्या नंतर ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक पाड घातलें आतां ताका 20 खाते घाल्ले 20 खात्याचे शॉप हो गरिबांक दिवंक सोदता जेंचे काल ते डिस्कनेक्ट करपाक येयल्ले पळय तांकां आवय आपूय ना ती बाबडी भुरगीं तो कांय जाणां हे कानवळ्याने बरें तावेट थंय काम करून आपले पोट भरतात तेजो बाबडेचो थंय धाकटोसो गाडो आंबेडीचो तो हाडाची काड्या करून आपले घामाच्या कश्टांनी पळय हेंचे हप्ते कोण जगाना त्याच्या बरोबर एक पद्मा म्हणून लायनमॅन आसा खरो ताका इमिजिएटली ट्रान्सफर करपाक जाय एक नंबर करप्ट तो लायनमॅन ताका आमी आतां पर्सनली खरें म्हणटाल्या पावर मिनिस्टरकूय मेळटले आनी सीएमओ मेळटलो हो विशय सादिस्ता सादो न्हू ज्याच्या घरान तुमी बाय फोर्सबली जेंट्स पुलिसांक घेवन तांकां ब्लॅकमेल धमकी दिता तिच्या बापायकडे सांगता हांव जेवी विचारता तुजो बापूय आसा मरे काय तुजोय बापूय गेला वयर दुसऱ्याचो बापाय वयर काडच्या पळय तेजे पार्श्व बी पळय ते खंयच्यान येयल्ले तेच्या घराक पळय तुमी घरान घुसता एखाद्या बंगल्यान वचून दाखया तूं धमक आसा मरे हांव तुका 50 ना वयता वेळेची डिस्कनेक्ट करतले फाल्यां तुमी ते सांगा मरे सुदीन ढवळीकर आहा पळय न्हू हेणी म्हाका दिसता तेच्या ट्रस्टाक ढवळीकर ट्रस्ट आहा पळय त्या खंय तरी पयशे कमी पडपाक लागले म्हणून हे स्पेशली तांकां म्हाका दिसता कामाक लायिल्ले जेई येई लायनमॅनाक बाबा वचा आनी गरिबांक लुबाडणूक करून आपल्याक कशें तरी भरा म्हणून त्या जेई आनी तो पळय पद्मा म्हणटा खरें म्हणल्यार मिशन ट्रान्सफर करपाक जाय हांगच्यान आमचे कडेन सगळें तेणी कितें उलयला पळय ते व्हिडिओ आमचे कडेन आसा ते आमी ताका दाखयतलो कित्याक तांकां पळोवनी तांचो स्टाफ पळय कसो वागता तो सर्वसामान्या कडेन अरे बाबा तुमी सरकारी नोकर आमी टॅक्स भरता म्हणून तुमच्या घरा कडेन बायल भुरगे 4 कोटे खाता तुमच्या भुरग्याची फी आमच्या टॅक्साच्या पयशान तुम्ही भरता तुम्ही आमचे नोकर आमी तुमचे नोकर न्हू मिडल क्लास हो सदांच इमानदारीन जगता मिडल क्लास सदांच तो लायटीचे बी टायमार भरता मिडल क्लास हो सदांच लायटीचे बी टायमार भरता मिडल क्लास कोणाक फोटोंक वचना नागोंक वचना किंवा कोणाक हप्ते वचना हप्ते नागयता ते तुमी सरकाराच्या आणि सर्वसामान्य टॅक्साच्या पयशांनी मजा मारतात तुम्ही आम्ही मारिना आयज गोंयचो मुख्यमंत्री सुद्धा सर्वसामान्याच्या टॅक्सार जगता आमदार सुद्धा सर्वसामान्य टॅक्सार जगता ताका इकते हाडचे पडना आणि तुम्ही ही वागणूक रे बाबा त्यांची पळया तरी परिस्थिती मरे कितें ती एक्शन रिटर्न कंप्लेंट घालतले आमी आमचे व्हिडिओ बापायन बी वयर काढल्या पळय न्हू पुलिसांक घेवन येयलो कसो तो चोडू मनीस एकटे घरा आसतना जेंट्स पुलिसांक घेवन दारान व्हिडिओ काढले तेणी दाखयला म्हाका म्हाजे कडेन आहा ते दाखयता तुका कोणी दिलो पावर कोणा कडले तेणी परमिशन घेतले पुलिसांक हाडच्या पयलीं प्रोसिजर खंयचो फॉलो केला सांगतो आमकां न्हू हांव ताका फाल्यां लिस्ट दिता जवळ जवळ 100 बिलां आहा डिस्कनेक्ट करपाची कमर्शियल एक्टिविटीज आसा थोडे पॉलिटिकल मनीस आहा तेंची बिलां पेंडींग आहा करा मरे कायदो तेका एक आनी व्हडले कायदो सगळ्यांक सारको आसूंक जायो तुम्ही कायदो फॉलो करता मरे सगळ्यांक फाल्यां लाया कट करा डिस्कनेक्ट करा 7-7, 8-8, 12-12 लाखाची बिलां पेंडींग आहा केन्ना डिस्कनेक्ट करतले त्यावेळी मोह दिसता म्हणून खणटा तुम्ही 100 ताका काय सांगला इवन तुका सांगता काल तेन्ना म्हाका सांगले भाई मला आमचे लायट अशें आपल्या पयशे भरले आमकां कनेक्शन दिना जे कांय फोन करून सांगले 10 मिनटां भितर ताका तूं लायट दिना न्हू कनेक्ट मागीर पळय मागीर 10 मिनटांनी म्हाका तरी फोन केलो भाई आमकां कनेक्शन दिलें अरे हेजो अर्थ तुमी पळयता फक्त रे मोह दिसता हेचो लायट आसा आतां काल ताका बिल पयर भरलें तेणी काल ताका रातभर काळखान धरला तांकां हो तर कोण फायनान्शियल सावंड पावर बंगल्यान रावता रातभर काळखान धरपाचें ते तूं न्हिदलो मरे लायट लावन काय तूं काळखान न्हिदलो तुका सांगता खरें म्हणल्यार सिनारी आनी तो पद्मा म्हणटा तो नंबर 1 करप्ट लायनमॅनात ताका खूब वर्सां जालीं हांगर ताका खरें म्हणल्यार हांगरच्यान काडपाक जावो ताका रूच लागलेली आसा हप्ते गोळा करपाची फक्त पयशांक मेल्लो फक्त आनी ते बी कितें बारीक मशीन सतयता हांव रिटर्न कंप्लेंट पद्माचेर आनी तो जेई आ सिनारी कंप्लेंट घालतोच कित्याक सांगता हें कितें घडलां पळय तें बरोबर न्हू तू लोकांच्या आवय बापायक ते आवय बापूय ना अस्तित्वान ताका घेवन ये वयल्यान म्हणून कंप्लेंट केन्ना फायल करतले आतां सांजची करतले कंप्लेंट करतले आमी एक सीएमाक लेटर करतले आनी इलेक्ट्रिसिटी चीफ इंजिनियराक आनी डिपार्टमेंट ऑफ आमच्या मिनिस्टराक काल बी धाडला